काँग्रेस कॅन्डिडेट जिंकलेलो आसा कशें पळयता कितें जालें आमी न्हू हिंगा काँग्रेसीच्यो आमी 8 मिटींग केल्ली हिंगा आमचे हेच्यो ते कोलाक लागून अवेरनेस करपाक लोकांक तो 8 वड्यांनी आमी सांताक्रुजान केल्ल्यो टोटल कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी 22 केल्ल्यो आनी लोकांक अवेर केल्ले खुबशे लोक नोका आहले बीजेपी कशें आमकां गोंयान इफेक्ट जातलो पळय बीजेपी येत जाल्यार आमी अवेरनेस करून आतां एक लोकांक अशें गमोवंक जाय आनी हांव सोदता अशेंच आख्ख्या गोंयान तर अशें अवेरनेस करीत जाल्यार तेन्नाच लोक फुट्टेले तेन्ना लोकांक गमतले हो बीजेपी गव्हर्मेंट कसो आमच्या गोंयकारांक त्रासान घालतलो पळय तो तुमकां दिसता की तुमी रायट टायमार काँग्रेसान जॉयन जाले आनी झेडपी कॅन्डिडेट फायदो पडलो हय तशें सारकें तशें जावंक शकता अशें आयकलां की तुमच्या आनी टॉमीचे जे चेडूं भरलेले पळय तेंचे तुमचें अंडरस्टँडींग बरें आशिल्लें ताका लागून बरें आमी सगळ्यांनी आमी ताकाच केला सपोर्ट आनी चड बऱ्यो पडले ह्यो मिटिंगी ह्यो ज्यो मिटिंगी केल्ले अवेरनेसाच्यो पोलाक लागून डबल ट्रॅक खुबश्या गांवांनी हांव वाड्यांनी भोंवतालो तेन्ना लोकांक खबर नासली थिंग आसताले एक असो बारीक गोश्ट म्हणून जेन्ना आमी तांकां लोकांक एक्सप्लेन केलें तेन्ना तांकां गमन येयलें की हे खरेंच आमचें ट्युरिजम काबार आसा न्हू गोंयांत आनी ट्युरिजम काबार जाल्यार आख्खे गोंया काबार आनी पळय तेणी तुमी जाणा आतां प्रायवेटायज केल्ले आहा एअरपोर्ट 5 एअरपोर्ट प्रायवेटायज केल्या आनी खुबश्यो वस्तू आतां प्रायवेटायज करपाक लागल्या अशें करीत जाल्यार डेमोक्रेसी काबार जातली गोंयची आनी पॅन्डेमिक टायमार तेणी पळय तितले 20 लाख कोटी म्हणटा ते हाडल्या ते कोणाक पावले हे लोकांक आमी गमोवंक जाय हे लोकांक आमी गमोवंक जाय लोकांक गमल्यारूच लोक उठटा म्हाका दिसता हे दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी पासून अश्यो मिटिंगी केल्ल्यो जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेस वयता थिंगा जिखपाची कित्याक तुमी जॉयन जाले असेंब्ली आतां हेका आनी असेंब्ली इलेक्शन आसतलें थोड्या तेंपान सो कितले फायद्याक पडटलो तुमकां आतां कितें जाता लोक आतां अवेरनेस जाल्ल्यान लोक उठटा लोकांक आतां स्लोली गमता काँग्रेसीकूच करपाचो म्हणून कित्याक बीजेपी करून कांय फायदो ना मात अवेरनेस इम्पॉर्टंट अवेरनेस जाता तितले कडेन लोक तुका चेंज जातले आनी अवेरनेस तर करिना जाल्यार लोकांक गमचें ना आनी मागीर लोकांक बीजेपी आतां हें तें सांगता तेंचे तुमी जाणा मिडिया तेंची चड बरी आहा वयता थिंगा तुमी जाणा मिडिया हिंगा सेंटराक बा सगळे तेंचेच फोकस करता फार्मरांचे पळय कांयच दाखयना कितले मोर्चा जालेले आहा कितले हजारांचे हजार लोक भायर सरले ट्रॅक्टर हजारांचे हजार भायर सरलेले आख्खे वर्ल्डाक येदो व्हडलो रॅली जावना तितली इंडियेक जालेली आहा हें अवेरनेस दाखोवंक जाय लोकांक हें दाखोवंक ना गोंयान हें तो दाखयत जाल्यार लोकांक आमचे लोकांचे दोळे ओपन जातले ते फार्मर्स बिली हे सारके फार्मर्सांक त्रासान घालतले हें फकत केलां फकत दोगा मनशांक लागून अडानी आनी अंबानी आनी ते जिंदाल बाय थोड्या मनशांक लागून आमच्या सगळ्या लोकांच्यो गोमट्यो तेंच्या हातीन दिलेल्या ओके थँक्स